नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज आमचे एग्रीकल्चर सेक्रेटरी प्रदीप सिंग गांगर आसात आणि आमचे डायरेक्टर एग्रीकल्चर नेवल अफोन्स. आयज सांगपाक कशें लागता की कम्युनिटी फार्मींग हाका बढावो दिवपा खातीर आमची काल मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक आमी टोटल 10 केसी आमी 10 ग्रुप काल सँक्शन केल्ले आसा आमी. तातूंत भितर 1.41 करोड जे आमी अमावंट सँक्शन केला आनी तातूंत भितर 1.6 लाख तांकां ती सबसिडी आसा. तातूंत भितर 172 फार्मर्स हाजो बेनिफिशरी आसात आनी 76.46 हेक्टर जमीन हाजे येता, म्हळ्यार 7,64,000 ही हातूंत भितर कवर जाता. कम्युनिटी फार्मिंगाचो उद्देश इतलो की जेन्ना इंडिविज्युअल म्हणजे सगळे फॅसिलिटी घेवपाक शकना आनी तांकां एक ग्रूप करून जर एकठांय येयत जाल्यार कम्युनिटी फार्मिंगाच्या अंतर्गत तेमी अनेक तांकां तांचे फार्मींग एक्टिविटी जे कितें वाडोवपाक जाय ते वाडोवपाक शकतात. आनी ह्या उद्देशान ही सुरवात केल्ली आसा. गेल्ल्या वर्साक ताका फक्त 3 केसी आशिल्ल्यो आमच्यो. ह्या वर्साक आमच्या सगळे अधिकारी त्यांनी काही फार्मर्सांक मोटिवेट करून आयज 10 ग्रूप आमचे कडेन येयल्ले आसात आनी 7-7.5 लाख जमीन हाच्या अंतर्गत जाता. ताका आमी तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर 90% आमी सबसिडी दितात. फक्त फार्मर्सांनी फक्त 10% घालपाचे आसतात आनी 90% जे आसा आमी सबसिडी आसा. अशे पद्दतीन ह्या फार्मर्सांक शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी त्यांच्या पिकां भितर वाड जावची, तांचो बऱ्यापैकी घरावरून चलचो ह्या उद्देशान आज शेतकी खात्याने पावल मारले आसा. तेजे फुडें वचून आमची आनी एक काल मिटींग जाल्ली आसा की आमी आयज 90% आमी तांकां सबसिडी दितात आनी 1.41 लाखाचे आमकां तांकां आमी 10 केसी सँक्शन केल्यो. आनीक जर फुडें केसी वाडटल्यो, आनीक जर केसी येवपा जाय जाल्यार आमी अशें आमचें फुडली प्लॅनिंग आसा. हें सुद्दां जर आमी एडसोर्स केली तर एडसोर्स केले उपरांत आनीकय फार्मर्स येवपाक शकतात, आनीकय शेतकरी फुडें येवं शकतात. हें सुद्दां आमी काल आमचे सेक्रेटरी डायरेक्टर आमी मिटींग घेवन प्लॅन केल्लें आसा की प्रपोजल मूव जावचो करचो, जेणे करून आमी एडसोर्स जर करीत जाल्यार सुरवातीचे पयशे जे शेतकऱ्यांक घालचे पडटात ते एक फावटी पयशे एकठांय करपाक तांकां त्रास जाता. मागीर सबसिडी मेळटा, मागीर 90% सबसिडी मेळटा. 10 लाख खर्च केलो फक्त 1 लाख तेमी घालून 9 लाख डिपार्टमेंट दिता. पूण सुरवातीक एक फावटी तांकां त्रास जाता. ताचे खातीर ही सुद्दां येवजण फुडाराक आमी हाडपाचें केल्लें आसा. जशें आमी गेल्ल्या वर्साकच काजूचे रोंपे जे आशिल्ले, काजूची कलमां एडसोर्स केल्ली. एडसोर्स करून जेन्ना त्या टायमार कलमाची रेट आशिल्ली 60 रुपया. ही स्कीम पयलींसान आसली पूण पयलीं कशी 60 रुपया पयलीं पयशांनी घेवपाक पडटा. मागीर 100 घेतलेला 6,000, 200 घेतलेला 12,000 आनी मागीर सबसिडी क्लेम करची पडप. 75% सबसिडी आसली पयलीं सगळी, पूण पयलीं सगळे पयशे भरप आनी मागीर खंय तरी सबसिडी क्लेम करप अशें आसलें. पूण गेल्ल्या वर्सा साकून आमी ती एडसोर्स केल्ले कारणान जे मुद्दे जे एक्चुअल पयशे भरपा जाय 25% तितलेच पयशे भरून आज आमी घेता आनी ती स्कीम आमची चालू आसा. गेल्ल्या वर्सा ह्या स्किमीचो लोकांनी अशी पद्दत लाभ घेतलो की जे लोक शेतकरी भाव आमचे जे वर्सा वर्साचे काजूची कलमां जे व्हरी ताज्या की 1.5 लाख चड कलमां गेल्ल्या वर्साक आमच्या शेतकऱ्यांनी भाव घेवन गेले. आनी तातूंत भितर आनीक एक हें आसलें की आनी अजुनूय आसा की कलमां घेवन हें केले उपरांत 3 वर्सां ती कलमां लागपाची. 3 वर्सां ती कलमांक जेन्ना लागसर तेंची देखरेख करपाक आनीक एक स्किमीच्या अंडर आमी हें केल्लें की आतां 300 रुपया आमी 3 वर्सां भितर
तेंचे पालन पोषण करता. अशा पद्दतीन ती आमी स्कीम गेल्ल्या वर्सा लॉन्च केल्ली आनी ताका भरीव असो शेतकऱ्यांचो फाटलो मेळ्ळो. आनी म्हणून ही सुद्दां कम्युनिटी फार्मींग जी सुद्दां आसा ती फुडाराक आमच्या त्याच पद्दतीन आमी करपाची आमची आसा. मशिनरी आसा, वेगवेगळी मशिनरी आसतात. मशिनरी भितर सुद्दां आमचे काही कडेन मिनी पावर टिलर जावं वीट कटर हांकां ST खातीर 90% सबसिडी आसा. बाकी सगळी मशिनरी आसा ती 75% सबसिडी आसा. काही मशिनरी खातीर 50% सुद्दां सबसिडी आसा. एक दोन मशिनरी जर आमी पळयत पूण ह्या अशा पद्दतीन आमी मशिनरी सुद्दां लोकांक घेता आसतना जावं इंडिविज्युअल घेवं ग्रुपांनी घेवं हो काही प्रमाणात त्रास जाता. आमी सबसिडी घरातली दिता खरी पूण तांकां सुरवातीक मशीन परचेस करपा खातीर तो फूल एमावंट एकठांय करचो पडटा आनी मागीर क्लेम करची पडटा. 90% सबसिडी 75% सबसिडी जशी सबसिडी आहा ते प्रमाणे ती सुद्दां आमी एडसोर्स करपा खातीर आमी पावल मारलो आसा. ऑलरेडी फायल आमी मूव केल्लो आसा. आमची मिटींग जावन ती फायल आमची फायनान्साक थोडीशी आमची टॅक्निकल इन्क्वायरी थोडीशी काडिल्ली म्हणून आमची फायनान्साक आसा ती सुद्दां आमी एडसोर्स करपाक आमी केल्ली आसा. जी सगळी मशिनरी आसा ती एडसोर्स जावची. कित्याक एडसोर्स जाल्ले कारणान आयज शेती वेवसाया कडेन आमी पळयतात गेल्ल्या 2 वर्सां भितर पळयता शेती उत्पादन वाडत गेल्लें आसा. जे लोक शेती कडेन ते पाट फिरयल्ली जशें वेगळी मतदारसंघ कलंगूट मतदारसंघ म्हणजे अशें ग्रामीण भागांत म्हणजे शेतकरी एका बरें एक पयलीं आसलेच पूण जेन्ना अर्बन एरियांनी काही प्रमाणात लोकांनी शेती सोडून दिल्ली कोस्टल बेल्टांनी काही प्रमाणात लोकांनी शेती सोडून दिल्ली ते सुद्दां लोक आयज शेती कडेन परत वळयला. कित्याक ज्यो डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी आसात ज्यो डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी ज्यो आसात ते लोकांक प्रोत्साहन दिवपाक किंवा लोकांक मोटिवेट करपाक आयज खंय तरी आमचे अधिकारी वर्ग जे आसा ते सक्षम आसात आनी तांकां खंय तरी यश येयल्लें आसा. कितें स्किमी आमी अश्यो ह्या केल्ल्यो आसा प्रत्येक स्कीम आमी सुटसुटीत केल्ल्यो आसात. हांव सुरवाती पासूनच जे आयज हो ताबो म्हणजे घेतले उपरांत आयज पयलीं सुरवात आमचे डायरेक्टर जावं आमचे सेक्रेटरी जावं आमच्या एकट्यान बसून खंयच्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो सरकारी दरबारी फक्त नांव न उरता त्या स्किमीचो बेनिफीट प्रत्येक लोकांक मेळपाक जाय. प्रत्येक लोकांक स्कीम घेता आसतना ती म्हणजे आपणशी दिसपाक जाय आपल्याक बेनिफीट मेळटलो ह्या स्किमींतल्यान अशें दिसपाक जाय सुटसूट आसपाक जाय. जाल्यार स्किमी खूब आसात पूण त्यो घेवपाक गेल्यो जाल्यार ताका 1000 किटकिडी अशें जर आसत जाल्यार ते लोक फुडें येयना. म्हणून आमी सुरवाती पासून हांवें जेन्ना सावन ताबो घेतलो आनी तेन्ना साकून ज्यो ज्यो स्किमी आसात जावं त्यो सेंट्रलाचे आसतल्यो जावं त्यो स्टेट गव्हर्मेंटाचे आसतल्यो जे स्किमी आहा त्यो सुटसुटीत करच्यो. फॉर्मेलिटी चड लांब करनासतना बऱ्यापैकी सोपे पद्दती प्रमाणे सोपे पद्दतीन लोकांक ताजो बेनिफीट मेळपाक जाय हो आमी प्रयत्न केल्लो आनी त्या प्रयत्नाक आयज आमकां यश येयल्लें आसा. आयज मोठ्या प्रमाणात लोक हांवें म्हणलें तशें शेता कडेन लोक वळलेले आसात आनी तांकां सर्वतोपरी हेल्प करपा खातीर आमचे डायरेक्टर जावं आमचे सेक्रेटरी आसतात तेंचे वॉट्सॅप आमी ग्रूप केल्ले आसात. एकमेकांचे केन्नाय कितें अडचण आसा जाल्यार आमी शेअर करतात. सगळे आमी ग्रुपान मिनिस्टर जावं सेक्रेटरी जावं आमचे डायरेक्टर जावं डेप्युटी डायरेक्टर एसएससी डायरेक्टर झेडिओ सगळे ग्रुपान हें करतात आमी फार्मर्सांक आमी इन्क्लूड करून घेतले आसात. कसली अडचण जर आसा जाल्यार ती अडचण सॉल्व करपा खातीर आमी तत्पर आसतात आनी त्या प्रमाणे आमी वेगवेगळी काम करतात. म्हाका आयज सांगून दिसता की शेती वेवसाया कडेन लोकांनी आकर्शीत जाल्ले आसात. हेजें आनी एक कारण आसा की गेल्ल्या वर्सां भितर सुद्दां ह्या पॅन्डेमीक वर्सां भितर कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां आमच्या अधिकारी वर्गांनी अशें काम केल्लें आसा जावं ते आमचे सेक्रेटरी जावं ते आमचे डायरेक्टर बाकी सगळे आमचे अधिकारी आसात सगळे जेडीओ आसतले सगळे डेप्युटी डायरेक्टर एसएस डायरेक्टर आसतले कोणीच केन्ना ऑफिसां बंद दवरली ना. अक्षरशः फिल्डार वचून जेन्ना पयलीं सुद्दां फर्स्ट वेव अशी येयल्ली त्या टायमार सुद्दां लोक अक्षरशः सगळे भिल्ले पूण आमचे सगळे 12 तालुक्यांनी आमचे जेडीओ ऑफिसां बंद केले आसात. सगळे चालू दवरप जाय. सगळे आमच्या अधिकाऱ्यांनी जेडीओ जावं सगळ्यांनी फिल्डार वचून म्हणटा अशें काम चालू दवरलें. म्हणजे शेतकऱ्यांक खंयच्याच पद्दतीन त्रास जावपाक जायना हें सुरवात सावन प्रिकॉशन घेतलें आसा आनी म्हणून आज शेतकऱ्यां भितर कॉन्फिडन्स वाडलेलो आसा. शेतकरी आयज सगळे आमचे पयलीं साकून एक अपेक्षा आसली हे धोरण आसलें म्हणटा शिकले भुरगीं सुद्दां शेती वेवसायाचेर वळपाक जाय. खंय शेती वेवसाय म्हणून असो न्ही की पारंपारीकपण शेती करता तेणीच करपाचो अशें न्ही तर तेंचे बरोबरच जे नवी यंग जनरेशन आसा तेणी सुद्दां शेता कडेन वळपाक जाय हो आमचो प्रयत्न आसलो. आनी आयज
आमकां त्या प्रयत्नाक यश येयल्लें अशें दिसता. म्हळ्यार मोठ्या प्रमाणात शेती कडेन लोक वळटात आनी तातूंतलोच एक भाग म्हणून ही कम्युनिटी फार्मिंगा भितर आयज गेल्ल्या वर्सा 3 ग्रूप आशिल्ले, ह्या वर्सा 10 ग्रूप जाल्ले आसात आनी इतली 7.5 लाख जमीन हेच्या अंतर्गत येयल्ली आसा. म्हणून अनेक स्कीम ज्यो आसात त्यो आमी फुडें सुद्दां चालू दवरतले. पर हालींच आमी अख्ख्या म्हणजे 40 मतदारसंघांनी गोंयभर 1 लाख झाडां, फळ झाडां जे आमी अनावन्स केल्ले आसात, दिल्ले आसात. प्रत्येक मतदारसंघांनी सुरवात करता आसतना निदान पयलीं 2000 तरी, आनी ताच्या भायर जर शेतकऱ्यांचो आनी डिमांड जालो जाल्यार तांकां आनी सुद्दां शेतकऱ्यांक झाडां दिवपा जाय हो प्रयत्न केल्लो आसा. 1 लाख झाडां आमी आज आमच्या फार्मांनी काही आमची गोंयासान जबाबदारी सगळे अवेलेबल केल्ली आसा की सगळ्या 40 मतदारसंघांनी ही झाडां लागपाक जाय. म्हळ्यार खरें हें जावप न्ही. हांव एकच म्हणजे उद्देश आहा की पयलीं सुद्दां हांवें पळयल्लें आसा की वर्सांतल्यान पावस येयलो काय झाडां वाटप, एक आमदारांनी फंक्शन करप आनी कितें करप हो प्रकार पयसान आसलो. पण ते फक्त नांवा पुरती काय जाय काय कितें खंय तरी हांव सुद्दां आतां म्हाका 22-23 वर्सां हांव राजकारणांत आसा. दर वर्साक अशी येवप तो सरकार खंयचो आसुनी 500 झाडां मेळप, मॅक्झिमम 1 झाडां मेळप. ती झाडां खंय तरी आमी खंयच्या पंचायतीन जर गेले जाल्यार 8 पंचायती म्हणजे मतदारसंघात 8 पंचायती, 1 नगरपालिका, बाकीच्या मतदारसंघात अशें आसा. फक्त पंचायतीन गेले जाल्यार शेतकरी 500,000 शेतकरी, झाडां घेवन वचप आमी 100. वाटपा जाय म्हटलें खंय कोणा पावप कांयच ना. पूण हें तशें जावपाक जायना. फक्त स्कीम म्हणजे फक्त फंक्शन केलें आनी कितें तरी केलें म्हण केलें, करपा जाय म्हण केलें अशातलें जावपाक जायना. हो प्रयत्न आमी हेजो आमी अशें केल्लें आसा की मॅक्झिमम आमी झाडां लोकांक दिवपा जाय. जे लोक इच्छूक आमी शेतकरी आसात, जेंकां दिसता की आमी ही कलमां लायतले, झाडां लायतले, तांकां रेडी करून दिवपा जाय हो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ताका लागून तर आमी सुरवातेकच 1 लाख झाडां म्हणटा अशी आमी अनावन्स केल्ली आसा आनी लोकांक दिवपाक लागले आसा. आमी सुरवातीक जावन ब्रश कटर म्हणटा ताका ल्हान ल्हान आमची मशिनरी आसा ऑलरेडी आमी एक्सपोर्ट करून आमी लोकांक दिवपाक लागले आसा. आनी बाकीचे मशिनरी खातीर आमचे जशें हांवें म्हणलां तशें की सगळे मशिनरी आमी एक्सपोर्ट जावची हो आमचो प्रयत्न आसा. आनी तें जर जायत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात आनीक जशे जितले शेतकरी आज आमची शेतां रोयतात ते तेज्याकय दुप्पट लोक आनी फुडें आशिल्ले. म्हणजे आमी प्रॅक्टिकली पयले तर आमकां कळ्ळां काही लोकांक तें शक्य जायना. दिसता सगळ्याक आपले वेवसाय वाडोवचो, आपलो जो ते धंदो करता मागीर तो पॅडी करून भाजी पालो करून आनी कितें करून सगळ्या कडेन ती ताकद आसना नवीन मशिनरी घेवपाक, नवीन सुरवातीक पयशे एकठांय करपाक. आनी ताजे खातीरच ही सगळी मशिनरी आसा ती एअरसोर्स करपाची अशे पद्दतीन हांवें केल्ली आसा. आनी प्रत्येक शेतकऱ्यांचो म्हणटा असो प्रत्येक थराचे शेतकरी जे आसा तांचो विचार करून आज अनेक स्कीम हांवें केल्ले आसा. आमचे कडेन आयज 500 क्लस्टर ऑर्गेनीक क्लस्टर हाजे 10,000 हेक्टर जमनीच्या अंतर्गत ही जमिनी ते आमी हे केल्ले आसात. हे आमचे दुसरी वर्ग आसा. बऱ्यापैकी आमचें काम चल्लां. जेन्ना सगळे आतां सिस्टीक जे आसा ते इम्पोर्ट्स आमकां दिवपाची हे जाल्ले आसा. आनी सगळे कडेन म्हळ्यार हें जर काम जेन्ना क्लस्टर 500 क्लस्टर जेन्ना कंप्लीट जातले तेन्ना 10,000 हेक्टर जमीन जेन्ना ऑर्गेनीक फार्मींग म्हणजे खंय कल्टिवेशन तयार जातलें. अशे अनेक उपक्रम जे आसात ते आमच्या आज खात्यांनी फुडें घेतले सक्सेसफुली. कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां कसलेंच काम फाटीं न दवरता. ही महामारी आयली म्हणून कसलें आमचें काम उरलें अशें दवरली ना. टायम टू टायम आमी सुद्दां सगळे एकठांय रावन जेन्ना मिटींग घेवप जाता चड मदीं गर्दी करपाक जायनाका म्हणून VC घेवन वर्च्युअल मिटींग घेवप जाता. सगळे जे एजन्सीज आसात गोंया भायर सुद्दां एजन्सी काही आशिल्ल्यो आपल्या आपल्या गांवांत वचून गेल्ल्यो जेन्ना लॉकडावन पिरियडांत त्या गोंयांत येवंक शकले ना तेंची सुद्दां हांगा फिल्डार लेबर दवरून आमी तेंचे कडेन वर्च्युअल मिटींग करून सुद्दां आमी काम चालू दवरलें आसा. पण खंयच्याच बाबतींत ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर सुद्दां खंयचीच कामां उरपाक जायना हो प्रामाणीक प्रयत्न आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटान केल्ले आसा. आनी तेजेच म्हणून आयज आमकां प्रत्येक कडेन फार्मर्स फुडें येतात आनी शेती वेवसायान वळलेले आसा. काय ते हय 10 आमी आतां कम्युनिटी फार्मिंगा भितर जे 10 आमी कालची मिटींग केल्ले आसात ते 70 भितर 2 आसात. म्हापसा 1, काणकोणा 3, केपें 1, तिसवाडी 1,
पेरले एक आणि बिचोली एक असे करून 10 आसा. परत रिपीट करू. सत्तरी 2, म्हापसा 1, काणकोणा 3, केपें 1, तिसवाडी 1, पेरने 1 आणि बिचोली 1. टोटल आसा 1.41 करोड आणि सबसिडी आसा ती 1.6 करोड. 90% आमी हाका सबसिडी दिता. 76.46 हेक्टर जमीन म्हळ्यार 7,64,000 जमीन हाच्या अंतर्गत ही वेगवेगळे कल्टिवेशन जे आमी ते शेतकरी जे आसा ते गोंय करतात. गांवांत कित्याक आमी कित्याक एक्स्ट्रा चड आमी घेतले कितले हजारी आसा नाही, गेल्ल्या वर्साक अवघे फक्त 3 आसले आणि ह्या वर्साक निदान 10 जाल्ले आसात, जेणे करून हांवें सांगला त्या प्रमाणे 1 कोटीच्या आसपास जाता. ताका आमी अजून ताकाच लागून जे अजूनय आनीक आमकां दिसता की आनीक ग्रूप फुडें येवपा जाय. ताका लागूनच काही तेंची डिफिकल्टीज अडचणी कितें आमी जाणून घेवपाक आमी प्रयत्न केलो. तातूंत भितर एक हे प्रॉब्लेम आमकां येतालो की हे सँक्शन जाले उपरांत सुद्दां तांकां सुरवातीक पयशे घालचे पडटा. आतां हातूंत भितर कोणाकोणाचे 25 लाखाचो प्रोजेक्ट आहा, कोणाचो 23 लाख, कोणाचो 10 लाख. तांकां सुरवातीक त्या ग्रुपाक पयशे आपूण पयलीं घालचे पडटा आनी मागीर तांकां क्लेम करचे पडटा की 90% सबसिडी. पूण काही कडेन ग्रूप सुद्दां आमी म्हणटा की 10 ग्रूप सुद्दां कमी आनीक लोक फुडें येवपाक जाय. कित्याक येना कारण ताका सुरवातीक सगळ्या कडेन पयशे आसनात आनी ताकाच लागून आमी अशें केल्लें आसा. पळय आमी जेन्ना आमची मिटींग जाली त्या दिसा आमी डिसायड केलें की ह्या आमी एडसोर्स करुया जेणे करून अनेक ग्रूप वाडटले. कित्याक जेन्ना इनिशियली पयशे जेन्ना सगळे घालचे पडटा तेन्ना सगळे लोकांनी पयशे आसता अशें ना. तेच जर आमी एडसोर्स करीत जाल्यार 10% पयशे जर कोणाक जाल्यार प्रोजेक्ट आसतलो 1 लाख त्या ग्रुपाक अरेंज करपाक इजी. 10 लाख करपाक 10 करपाक 1 कोटी त्रास जाता. 1 लाख किंवा 9 लाख जे आमी मागीर दिवपाचे ते जर आमी पयलीं दिले जाल्यार ते आनीकय ग्रूप येवपाक शकतात. ह्या हेतून काही प्रमाणात कमी येवपाचें कारण हें आसा. म्हणून आमी हें आतां एडसोर्स करपाचें. ते पिकी भितर सगळे हे आसा, सगळे भशेन आसा. पॅडी, व्हेजिटेबल्स, कोकोनट म्हणजे वेगवेगळे भाजीपालो सगळे फ्रूट सगळे जे पीक त्या भागांनी कशी पीक जाता सगळ्याच जमनीक सगळीच पीक जाता अशें ना. काही कडेन भात जाता, पॅडी बरी कडेन जाता, काही कडेन भाजीपालो बरो, व्हेजिटेबल बरो जाता. तशें वेगवेगळे व्हरायटीज आसा. सगळे हातूंत कवर आसा. चलना न्ही बऱ्यापैकी हें केलां म्हणून आयज बाकीचे हें केल्लें हें दिवन आयज आमकां आनी 10 ग्रूप हें केल्लें आसा. आनी हातूंत कितें जाता ही नवी पीक अशी न्हू जी पीक तेंचे त्या भागांनी पिकता हरशीं सुद्दां ते रोयतात तेंच ताकाच बडावो न्हू तो. आतां काही भागांत आतां काही भात करतात. भाता भितर सुद्दां काही कडेन आतां फेन्सींग नासता आनी नासता. ते फेन्सींग हें केलें प्रॉपर जे मशिनरी आहा ती ग्रुपा अंडर घेतली जाल्यार एक ग्रूप एकठांय येयल्ले कारणान तें शक्य आहा. एकले मनशाक शक्य नासता. 1 हेक्टर मिनिमम जमीन आसता आमकां. एक फावटी एक त्या मनशा कडेन 1 हेक्टर आसना 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसता अशी ना. म्हणजे जेन्ना आमी सगळे एकठांय जातात तेन्ना जमिनीचो रिक्वायरमेंट आसता किंवा पयशे सुद्दां एकठांय करून एकठांय ते करूं शकतात. इंडिव्हिज्युअल मनशाक करपाक त्रास जाता न्ही. जे कितें पिकावळ पिकयता ती सुद्दां पिकयतले आनी ताका सगळे भाशेन मशिनरी घेतले आनी ती एक मनशाक शक्य जायना. त्या कम्युनिटी फार्मिंगाक एकठांय जर येवन केले जाल्यार तांकां बऱ्यापैकी ते एफर्ट करू. But if you go by last 3 years, last year ते 3 आयले म्हणल्यार तेंचे रेव्हेन्यू ग्रोथ इन टर्म्स कितले आसतलो? फायदो जाता जो फायदो जाला कितें लास्ट इयराचे सुद्दां ते 3 आमचे जाल्ले ते खूब काळो जाल्लो लेट जाल्लो. ही स्कीम ही पयलींची नवी स्कीम. आतां नवी स्कीम म्हणजे आतां कितें जाता जशे जशे स्कीम येताले उपरांत फर्स्ट टायम आतां 10 येतात. पूण म्हणून ते स्कीम येयले ते खुबसो लेट जाल्लो. हे 10 आतां येयले पयलीं सुरवातीकूच येयला. म्हणजे की आनीक एका समिती असं म्हणटा अशें आनीक एका पर्यंत लोक येवपा जाय की ही पीक जी आसा ती वेगळी अशी न्ही जी लोक आपल्या भागांनी भाजीपालो रोयतात ती जी आसा ती फक्त आनीक लोक येवपा जाय. आनी कारण मुद्दम सोदले कित्याक हांवें म्हणलें 10 ग्रूप कित्याक आनी ग्रूप कित्याक येनात. कित्याक आमच्या इतली मोठ्या प्रमाणे शेतकरी आतां म्हणजे शेती वेवसायाकडे लोक वळला तेन्ना आमकां हें लोक सांगूंक सगळ्यांक कळटा की सुरवातीक लोकांचे पयशे आसना. म्हणून म्हणलां की एडसोर्स करपाचें आमी प्रयत्न कित्याक ना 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 त्या 3 सेपरेट ह्या 10 ते ह्या आतांचे एक कालची मिटींग एकूच आनीक म्हाका सांगन दिसता की कितें जाता
आम्ही ह्या कोविडाच्या महामारी भितर कोरोना भितर सगळ्यांक खबर आसा लॉकडाऊन टायम टू टायम जायत आसा आपापलो सगळ्यात कसली चालू आसा पूण हे सगळे ग्रोथ जो जाला सगळे जे एग्रीकल्चर खात्याची जे एक्टिविटी आसा केन्नाच काही थांबली ना फुडें सगळं आसा हेजे हांव मुद्दम म्हणटलो की आमचे सगळे टीम वर्क जो आसा आमचे अधिकारी वर्क जो आसा त्या फिल्डार आमी अहोरात्री काम केल्लें आसा आयज आमी खंयच्याच हेतू भितर कोणूच फार्मर म्हणपाक शकना की आयज आमचे खंयचे अधिकारी वर्क जे आसा कमी पडले सगळ्यांनी ह्या कोरोनाच्या महामारी भितर काम केल्ले कारणांनी एक्सर्सायज जाल्ली आसा पण सुद्दां आतां वादळ जावन आमकां म्हणजे लुकसाण जाल्लें आसा तें लुकसाण सुद्दां आमी ताबडतोब हांवें डायरेक्टर म्हणलें की आमकां 2-3 दिसां भितर जितली लुकसाण जाली तें आमकां हें कळपाक जाय ताबडतोब आमचे सगळे फिल्डार वचून ह्या तुमची घडून आमचे रिपोर्ट दिल्लो आसा आयज एक्च्युअल आमचे कडेन रिपोर्ट येवपा खातीर आमचे जे आसा ते काही आमचे आतां जे फार्मर्सांनी डिटेलांनी एप्लिकेशन करप आसता ते उपरांत आमकां गुडणी करप आसता हेंच प्रोसेस चालू आसा पूण जेन्ना सुरवातीक फिल्डार वचून जो रिपोर्ट दिवपाक जाय तो आयज ताबडतोब दिल्लो आनी आयज एक्च्युअल सगळ्यांक आमकां येता ज्या कोविडाक लागून काही लोक आमचे जे फार्मर सुद्दां भायर सरपाक फाटीं आसा सामको कितलो एस्टिमेट कितलो आलो तो डॅमेज जालो तो रिपोर्ट केला 3 दिसां भितर आमकां रफली 1 लोक 3 कोटीच्या आसपास येयलो आनी तेजे उपरांत आतां सुद्दां आतां डिटेलांनी सगळ्यांचे आमचे येयला आसा अजून परत कितें जाता खुबशे फॅमिली आयज वाडेचे वाडे पॉझिटिव्ह जाले काही घरां पॉझिटिव्ह जाल्ले कारणान ते येवपाक शकना झेडीओ कडेन वचून इन्स्पेक्शन करपाक शकना फॉर्म भरपाक शकना ताका लागून थोडोसो काळो लागलो जशें जशें सर आनी एक म्हणटा तुमी काल तुमच्या हेजें सांग बिकॉज तुमी तो आतां फाटीं रद्द केला केन्ना दवरपाक न्ही आमी गेल्ल्या वर्साक जे लुकसाण जाल्ले पावसा लागून तेन्नाय हांवें सावथ नॉर्थ सगळे आमच्या अधिकाऱ्यांक घेवन आमी दवरी केल्ले ह्या वर्साक आमी सावथाक आमी दवरी त्या प्रकारे केल्ले आसात पूण नॉर्थाक म्हजो गेल्ले एकदा वचपाचें आसलें काही कारणाचो मातशी डिले जाल्ले आसा पूण आतां हांव ह्या विकाच्या एंडाच्या फुडल्या विकास नॉर्थ जे आसात सगळे सगळे आमचे ऑफिसरांक घेवन त्या भागाचे जे कन्सर्न अधिकारी आसतले किंवा आमचे आमदार मंत्री आसतात ते घेवन आनी सगळ्या अधिकाऱ्यांक घेवन आमची विजीट आसतली ते पळय कृषी कार्डा भितर सुद्दां आमी जी आमी स्किमीचो उल्लेख केलो एक्सोर्स करून जे आमी चालू कलमा म्हणटा तेन्ना सुद्दां त्या पयलीं केल्लें कंपल्सरी कृषी कार्ड पण आमी ते स्कीमी भितर मॉडिफाय करून ती स्कीम तयार करता अशी केली की कृषी कार्ड नासल्या जेंचे कडेन लाभ तांकां सुद्दां हेचो लाभ मेळचो तांकां सुद्दां कमी कमी 40 झाडां तरी कृषी कार्ड नासलेल्या लोकांक सुद्दां घेवपाक हें मेळचें हें आमी तातूंत प्रोविजन केलें तें कृषी कार्ड खुबशे लोकांनी आसना कृषी कार्ड कृषी कार्डाक वेगवेगळें कारण आसता कृषी कार्ड तेजेर आसना आनी ताका लागून तांकां सुद्दां तें कवर जावचें हें करून आमी तें घेतलां आनी तांकां सुद्दां हेचो मोबायल दिल्ली आसा नाही ॲक्च्युअल ते काजूचे कलमा म्हणले काय इंडिव्हिज्युअल दिवपाक कम्युनिटी फार्मिंग जे आसा ती ग्रुपांनी मिनिमम 10 शेतकरी तरी जायी आनी 1 हेक्टर जमीन जाय कमीच कमी चडांत चड कितले जावं शकता डायरेक्ट सर लेट आसता एक्चुअल लॉस टोटल आनी गो हायर आपल्याला preliminary report आमचे around 3 crore आसा. सो अजूनही उरल्या तुमचा रिपोर्ट करतो Actual field valuation is complete. सो roughly it can go to how much? Can't say, but loss असतले but claims येवपाक शेतकऱ्यांक. Claims Claims येवपाक. So you want to ask them. कडे शेतकऱ्याचे मॉडेल असतात तो क्लेम करून वचनाची पडटा. सो क्लेम्स कशे मागलेले आसा थ्रू खजाना टॅनन्स कोणाक शेतकऱ्यांक शेतकऱ्याकडे डायरेक्ट तुमकां हय डायरेक्टली आमकां येता आमी वयता गांवांत येता इव्हॅल्युएशन करता आनी सो मागीर यू हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड हय हय इव्हॅल्युएशन करून मातशें जालें तें. आमचे आसता हे वेगळे जसे बाकीचे मशिनरी आसा ते आमचे काही मशिनरी एस टी खातीर SC/ST खातीर 90% सबसिडी आसता काही कडेन चडशी 75% आसा सबसिडी म्हणजे ती मशिनरी आमी तशें चालू आसा पण ह्या हातीर अंतर्गत आमी सगळ्यांक मॅनेजमेंट दिता त्या मशिनरींतली सुद्दां तो सुद्दां काही म्हणजे फार्मर जे आसात तांकां प्रॉब्लेम जाता की जेन्ना 90% सबसिडी काही कडेन आसा 75% सबसिडी आसा पयली मशिनरी घेता आसतना सगळे पयशे दिवन घेवचे पडटा आनी ते घेतले उपरांत मागीर खंय तरी ते शेतकऱ्यांनी पयशे भरले उपरांत मशिनरी घेतले उपरांत मागीर तरी 75% या 90% क्लेम करची पडटा त्या टायमार ताका लागून
ज्यांना सुरुवातीक पैसे सगळे घालचे पडटा म्हणजे कोण शेतकऱ्यांकडे ते पैसे असणार आणि म्हणूनच सगळी मशिनरी जी आसा ती एक्सपोर्ट जावची जी आम्ही फायल ऑलरेडी मूव केल्या म्हणजे मशिनरी जे ॲक्च्युअल कितले 25% किंवा 10% जितले कितें आसा तितलेच पैसे भरून घेवप आनी तांकां मशिनरी दिवप अशा पद्दतीन आमी आतां करूं सोदता जेणे करून चडांत चड फार्मर चडांत चड शेतकरी मशिनरी घेवंक शकता आनी सुरवातीक ते सगळे पयशे एकठांय करप ते शक्य जायना सगळें म्हणजे ट्रॅक्टर ड्रायव्हर्स ट्रेनिंग केले हां. ट्रॅक्टर जाते ते कितले ना गेल्ले वर्सा आमी दोनी कडेन जे केवेचे आमकां सावथ आनी नॉर्थ जे ट्रॅक्टर ड्रायव्हर जो आसा ट्रॅक्टर हार्वेस्टर तांकां ते आमी तेन्ना ट्रेनींग केल्ले दोनी कडेन आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी आतां सुद्दां आमी ह्या वर्सा सुद्दां परत आनीकय ऑपरेटर तयार जावचे कित्याक आमकां चड कितें जाता ट्रॅक्टर हार्वेस्टर मशीन सगळें आमचें आसता आमचे कडेन ऑपरेटर नसप आनी गेल्ल्या वर्साक आमकां त्रास जालो ऑपरेटर लॉकडावनाक लागून भायले ऑपरेटर येवपाक शक्य जालो ना आनी आमकां त्रास जालो आनी ताचे खातीरच आमी आमचे हांगा ऑपरेटर तयार जावचे म्हणून आमी ते दोनी कडेन क्लासीस घेवन आमी ऑपरेटर तयार केल्ले आसा त्या आदाराचेर ह्या वर्सा आमी परत हें करपाचें आसा जेणे करून आतां आमी डिस्कस केलां की ताबडतोब आनीक हें जावची जेणे करून आनीक आमचो हांगा ऑपरेटर तयार जावचे एग्रीकल्चर पॉलिसी भी बन रही है उसमें कुछ कई जगह से वो बनेगी लेकिन एक फैक्टर है जो हम लोग शायद मिस कर रहे हैं दैट इज मानकुरत उससे टेस्टी मैंगो मुझे कभी नहीं लगा। मानकुरत जो है उससे टेस्टी मैंगो मुझे कभी नहीं लगा। उसका ड्रॉबैक क्या है कि उसका शेल्फ लाइफ कम, जल्दी वो खराब हो जाता है और फाइबर, तो जब उसका कंपटीशन आता है हापुस से, हापुस का मार्केटेबिलिटी बेटर है। लेकिन दिल्ली में भी अगर हमको आमरस चाहिए तो 1 किलो का टेट्रा पैक आता है। वी आर लुकिंग एट कि अगर मानकुरत का भी प्लांटेशन बढ़ा के टेट्रा पैक चाहे फ्रूटी का चाहे आमरस के जैसे, तो गोवा में भी वो साल भर अवेलेबल रहेगा सभी को। देन अगर हम बाहर एक्सपोर्ट करते हैं तो कुछ इनकम भी बेटर होगा। उस पर थोड़ा सा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट काम कर रहा है बट इट हैज़ वेरी गुड पोटेंशियल। टेट्रा पैकिंग ऑफ मानकुरत तो उसका शेल्फ लाइफ आराम से 9 महीना है, वो शायद हम मिस कर रहे हैं। और वो हाई वैल्यू प्रोडक्ट है, मतलब आपका हापुस 700-800 रुपया में डजन आता है, वही टाइम पे मानकुरत 1200 रुपया डजन। सो देयरफॉर मार्केटेबिलिटी फेचिंग इज ऑल्सो गुड। वो एक चीज़ है जिस पे हम काम कर रहे हैं, एग्रीकल्चर पॉलिसी भी काम कर रहे हैं। जो हमारा प्रोडक्ट है वो बेटर है, तो उसके जो इंग्रेडिएंट है, ग्लूकोज कंटेंट है, तो टेस्ट वाइज बेटर है, बट उसका प्रोडक्शन बढ़ाने की ज़रूरत है क्योंकि काफ़ी सारा कैशू बाहर से भी आता है। एक जो इस पर वर्कआउट कर रहे हैं कि हमारा जो कोकोनट है कंपेयर टू कोकोनट जो बाहर से आता है, हमारा कोकोनट ज़्यादा स्वीट है, उसका मलाई भी अगर आप लेंगे पानी भी मीठा है, तो उसका मार्केट लोकल गोवा में बहुत है। जब टूरिस्ट आते हैं तो कंज्यूम ज़रूर है। कैशू पे भी हम काम कर रहे हैं बट हमारा अभी इमीडिएट इज मानकुरत एंड कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड से भी हमने फंडिंग और मांगी है ताकि हम ट्रेनिंग दे सकें जो प्लकर्स हैं, क्योंकि आ जाता है प्रोडक्ट प्लकर्स नहीं है, तो वेन वी ट्रेन देम और उसमें कुछ अगर हम टेक्नोलॉजी ला सकें जिसमें प्लकिंग के लिए जाना ना पड़े, मोटर ऑपरेटेड अगर प्लकिंग करें, वो गोवा यूनिवर्सिटी ने कुछ प्रोटोटाइप डेवलप किया, आप लोगों ने पढ़ा होगा पेपर में। सो जहाँ टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन हो सकता है वहाँ हम टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन, बिकॉज हमारे प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं।